Hello and welcome to GOA365's English News Bulletin. I'm Maithili and these are the headlines. Authorities begin to demolish gullies after NGT directions. Forced to halt after Apex Court stay. Continue demolitions around a restaurant. Following Churchill's ouster as GFA president, Anthony Pango to now serve as acting president. IMD issues orange alert for 10th, warns of heavy rainfall, thunderstorms. And now for the news in detail. Authorities began demolition of the controversial Curly's nightclub on Friday, following an NGT order. However, the Supreme Court issued a stay order against the demolition after Curly's owner filed a complaint. Despite the stay order, demolitions continued around survey number 42 by 10. After Sonali Phogat's death led to the arrest of Edwin Nunes, the popular beachside restaurant has come back into the public's eye. Several years ago, another woman, Scarlett Keeling, was found brutally murdered on Anjana Beach. This was the first time that Curly's had come to the forefront. It was linked to Keeling's death much in the same way as it has been to Phogat's death. Tourism Minister Rohan County was questioned on the demolition. Here's what he had to say. But court order I am not understanding. Unless I understand the subject, it is wrong for me or premature for me to talk on a matter where already authorities are acting. Supreme Court I can comment on it. But एक important message सरकारान म्हाका दिला इसता हातूंतल्यान की जेन्ना directions आयला immediately demolition हातान घेतला. Today morning immediately the demolition had started. Everything has been going on. Magir कोर्टाचे आयला. All these things are a part of judicial matters which I am not nobody to comment. But important is illegalities have to stop. आणि आमी जी message tourism क्षेत्रान दिल्ली आसा खंय नाल्या खंय आमी on the beach belt we have started. तातून हे आतले आता is a very strong message that we will not go and compromise with illegalities which are happening on the beach belt. एक म्हणजे एनजीटीचो जो स्टे आशिल्लो तो स्टे काडलो गेलो सो डॅट डेमोलिशन करप हे स्टेटीच्या हातान आशिल्लें सो डॅट आमी सकाळी तेजें डेमोलिशन स्टार्ट केलें. सकाळी डेमोलिशन स्टार्ट केल्या उपरांत बरेचशे डेमोलिशन एज फॉर एज माय इन्फॉर्मेशन जाल्या. त्या खातीर एक गजाल पयली निश्चित आसा, ड्रग्स आनी इल्लिगेलिटी हाका सरकार केन्नाच थारो दिवचें ना. हांवें पयलींय सांगलां म्हणजे इल्लिगेलिटी ज्या ज्या जाग्यार चलता थंयसरले इन डिटेलान वचपाचो सदोदीत सरकार आपल्या परीत पुराय प्रयत्न करून अश्यो इल्लिगेलिटीज डेमोलिश केल्यो वयतल्यो आनी ड्रग्साक केन्नाच थारो दिलो वयचो ना. त्या खातीर ऑलरेडी जाका डेमोलिशनची ऑर्डर आशिल्ली तेजें डेमोलिशन स्टार्ट जालें. ऑलरेडी ताका सुप्रीम कोर्टान स्टे मागीर खंय तरी 42/10 म्हणजे जे स्ट्रक्चर आहा ताका म्हाका दिसता डिमार्केट केला. आमचे कलेक्टर्स डेप्युटी कलेक्टर्स पुलीस ते आशिल्ले आनी उरलेले सगळे डेमोलिश केला. ते प्रमाणे आनी बाकीची इलिगलिटी ऑफकोर्स ज्या जाग्यार ज्याची जे आहा पळय वायलेशन आसा थंयसर अशा पद्दतीत इल्लिगलिटीज ज्या जाग्यार आसात आनी अशा पद्दतीत वेगवेगळ्या जाग्यार जर ड्रग्स आनी इल्लिगलिटीज जॉयंटली आसत जाल्यार जाता तितके बेगीन एक्शन घेतले वयतले. Sameep Narvekar and Sham Chari for GOA365 from Anjana and Panjim. Former TMC candidate Sandeep Wazarkar, who unsuccessfully contested elections from Porvorim back in May, has been arrested by the SIT on charges of forging land documents and cheating. Chief Minister says all guilty will not be spared. Here's more. The SIT investigating land grab scams in the state has made several arrests involving people even running operations from Kerala. The team on Friday made yet another arrest, Sandeep Wazarkar, a former TMC candidate who contested elections from Porvorim, on charges of forging land documents and duping a couple of several lakhs of rupees. Here's what Porvorim MLA Rohan County had to say about the issue. It's a commendable job that the police have done. I think the Chief Minister also needs to be applauded for having swift action on land grabbing cases which I have been continuously after. So I think things are moving. So गजाल्यो जो डिपार्टमेंट ने गजाबाय पुलिसांनी बरें काम केलें ते तुमी उलयच्या. एसआयटीच्या बाबतीत जो कोण इन्वॉल्व आसा तो अरेस्ट जातलो. हांवें पयलींच सांगलां मरे. तुमकां म्हाका दिसता तुज्या खातीर एसआयटीन जो कोण इन्वॉल्व आसा ओके त्या सगळ्या जाणांक मागीर तो कोणूय आसूं न्ही ओके तेजेर एसआयटी केसीस सगळे प्रूव्ह जाल्ल्यान मागीर ताका अरेस्ट केला गेला. Sham Chari for GOA365 from Panjim. The state's garbage problem has become a major concern for citizens. Ward 7 in Mormugaon's Baina region
has been transformed into a mini Sonsodo. Authorities have cautioned those who have been dumping garbage in this area. Here are the details. The state is dealing with a major issue, garbage. Travelers throw trash beside the road which can endanger animals that consume it. Hotel owners too frequently dump garbage in neighboring open spaces, making it difficult for those who live nearby, charged locals. Listen. पळोवपाक गेल्यार आमचे जे वॉर्ड आसा म्हाजो वॉर्ड आसा वॉर्ड नंबर 21 तशेंच आमच्या म्युनिसिपल ज्युरिडिक्शनांतले सगळे 25 वॉर्डांनी हावस टू हावस कलेक्शन जाता डेली वयल्यान डेली जाता पूण म्हाका कळना की डेली घरा घरांनी वचून जर आमी कचरो कलेक्ट करता जाल्यार हो रस्त्यार कचरो खंयचो हांव लोकां कडेन इतलें मागोंक सोदता की जेन्ना आमचो मनीस घरा कडेन कचरो व्हरपाक येता ताका कचरो दिवचो व्हडलेशें आमी चार्ज करता एक 60 रुपीज पर मंथ चार्ज करता जेन्ना ते कचरो हाडून हांगा उडयता तेंच्या आजूबाजूच्या लोकांक खूब त्रास जाता तुमी पळयता हांगा सगळ्याक घरां आसा हो कचरो वाऱ्यान तेंच्या घरांनी वयता हो जो पॉयंट आसा हो आमचो शिफ्टींग पॉयंट आसा म्हणजे आमी हांगा कचरो कलेक्ट करून हाडटा आनी हांगसून गाडयेन भरून व्हरता पूण हो हायवे रोड जाल्ल्या कारणान लोक कामाक वयता ते लोक हांगा उडयता वॉकिंगेक वयता ते लोक कचरो हांगा उडयता आनी हांगासर टोटल मॅस जाला तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता म्हूण हांव लोकां कडेन काळजांतल्यान मागता की तांच्यांनी हांगासर कचरो हाडून उडोवचो न्हू लागून आमच्या आता सिटीन सांगला आमची मिटिंगेन आमी ऑलरेडी एक CCTVक लागून एक हे पास करून घेतलेले आहा ते आतां हळू जातले लोकांनी मातशें हें करपाची गरज आहा लोक हाडून भायर रस्त्यार कचरो उडयता पळय ते मातशें बंद करपाचें आनी लोकांक समजयता हांव ऑलरेडी धरला सुद्दां लोकांक आनी सांगता एक एरिया क्लीन जाल्ली आसा हॉटेलवाले चड हाडून खंयचें हॉटेल खंय चलयता खबर ना रातचें हाडून उडयतात अमक्या जाग्यार हॉटेल चलयता दुसऱ्या वार्डांनी कचरो हाडून ह्या वार्डान उडयतात 7 नंबरान तांकांय धरला तांकांय सांगला हळू डार्क स्पॉट क्लियर जावपाक लागल्यात आतां म्हाज्या एरियेन 2 आहा खाली डार्क स्पॉट आनी ते ब्युटिफाय करपाचें ऑलरेडी जाला ते ब्युटिफाय जातले ते एरियेन कितें जातलें पेवर्स घालून हे घालून क्लीन करतले ती एरिया हांव लोकांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तो थिंगा व्हरोन गार्बेज उडोवची न्ही जे कोण हॉटेलवाले रातचे येता गार्बेज उडयताय तांकां हांव सांगता तांकां म्हणजे एक विनंती आहा की तेमी हॉटेलवाले रातचे आनी लोक येता स्कुटरीन येता गार्बेज उडयतात ते उडोवची न्ही आनी तो आमचो बीच दवरपाचो ह्या सेंटर आहा तो डार्क स्पॉट जायना करता ताका लागून हांव सगळ्यांक विनंती करता की तो थिंगा उडोवची न्ही आनी आमचे सगळे आमचे तुमी सगळ्याक डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन दिवचें आनी समज ते येयनात डोर टू डोर कलेक्शन करप एक दीस 2 दीस केन्नाय ते लेट जाताय केन्ना येयनाय ते दुयेंस पडटा गार्बेज कलेक्शन करताय ते आमचे भाशेन मनीसूय तेन्ना दुयेंस तांकां एक 2 दीस जायना कलेक्शन तेन्ना तुमी ते आमकां एक कळोवचें आमचे म्युनिसिपालिटी कावन्सिलरांक नाल्यार आमचे सुपरवायजरांक कळोवचें आनी ते आमचे थिंगा मागीर ते वेवस्थीत आमचे जातले डोर टू डोर कलेक्शन. Hiru Mahale for GOA 365 from Vasco. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Many roads in the state were without street lights, making for a very dangerous journey post sundown. The government recently took up the initiative of installing light poles in some of these parts. 6 months ago, light poles were installed between Savardem-Tisk and Guddemall highway. However, despite the presence of the infrastructure, it is yet to be put to use. Watch GOA 365's special report. गोंया भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपा खातीर सरकार कोट्यांनी रुपया खर्च करता पूण तो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जालो आनी ताचो खातीर उपेग जाता लोकां कडेन पावलो हें कोणूच ताजेर लक्ष जायना जेन्ना एक टेंडर काडलो आनी टेंडर प्रोसेस स्टार्ट जालो आनी ताजें काम सुरू जालें पूण काम पूर्णता कडेन पावलें काय तशेंच आसा हें पेंडींग दवरपाक खंयचोच अधिकारी हाजेर चड गैरान लक्ष हाजेंच उदाहरण म्हळ्यार गुड्डेम सावड्ड्या हांगा जें लायटीचें काम सुरू आशिल्लें तें गेले 6 म्हयने पयलीं हें लायटीचें काम पूर्ण जाल्लें आसा ताजी खांबे थंय पोल एडजस्ट जाल्ले आसा आनी ते खांब्याक लायटी पेटना फक्त खांबे घालपा सारके पोल लायटीचे पोल घातल्यात पूण ताजेर लायटी पेटना सावड्डेतीस ते गुड्डेमा टू डाबाळ हो सदांच डार्कनेस आसता सदांच काळोख आसता ही एरिया एक 8 ते 10 किलोमीटर एरिया आनी जेन्ना रातचो कोणी हांगा ट्रॅव्हल करता एक थंय भयावीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा हे एरिया भितर एक मर्डरी जाल्लो आसा हाजे पयलीं पार्कर म्हणटा एक मर्डर हे एरिया भितर बॉडी उडयलेली आसा हेच गुड्डेमाळ हे एरिया भितर आनी अशें खंय कितें मातसो वेव्हार जावपाक शकता की
अनेकांक हांगा जिवाकूय धोको आसा. हे लायट नासले कारणान हांगा येता तो मनीस येता तो वता कांयच कळना. सरकारान इतले कोट्यावधी रुपया हांगा खर्च केल्ले आसा आनी हे लायटीचे बेगीन बंदोबस्त करचो. लायट लोकां खातीर जो पयसो लोकांचो पयसो तो यूज केल्लो आसा आनी तो लोकां कडेन परतून पावपाचे अशी लोकांची मागणी आसा. जर तर हांगा उजवाड आयलो जाल्यार अनेक गोश्टी जो गैरव्यवहार जाता तो थांबोवपाक शकता. सरकार हाजे कडेन जेन्ना लक्ष दिता जेन्ना खंयचोय गैरव्यवहार घडटकीर मागीर सगळी यंत्रणा जागी जाता. GOA365 प्रौढ सावडेकर. Following a complaint against Kolwa Punch Domingo Rodriguez that hutments belonging to him were in violation of CRZ laws, officials of the Mamlatdar ordered for an inspection of the site. Apart from Rodriguez, many other traditional fishermen also live in the settlement, all of whom now stand to lose their homes should officials declare that their hutments are in violation of CRZ norms. Following a complaint against Kolwa Punch Domingo Rodriguez that hutments belonging to him were in violation of CRZ laws, officials of the Mamlatdar ordered for an inspection of the site. Apart from Rodriguez, many other traditional fishermen also live in the settlement, all of whom now stand to lose their homes should officials declare that their hutments are in violation of CRZ norms. Our reporter on the ground spoke to some of the fishermen living in the settlement as well as Punch member Domingo Rodriguez. Here's what they had to say. मुंगेलो शेपाय शेमाय हिंगा नुस्त्या मारपी त्याच उपरांत शेपाय शेमायले माय पायप हँडल केले सगळें बिजनेस आनी मुगे माय पायप येलो. आतां तो धंदो हांव चलयता फिशरमॅन हांवूय. मोकडे 30 वर्स 40 वर्स जाली मोकडे बिजनेस आहा आनी फकत आमगे हिंगा बिचार हाट्स आसले त्यो शेपाय शेमाय गेल्यो. पयलीं आदल्या गेल्यो ती मेली आनी मुगे माय पाय चलयलो. आतां त्या सायडला हांव दवरता एक मेळटा ते झोपडेक बिचार झोपडे आहाय म्हळ्यार हिंगा 150-200 सुमार झोपडे आहाय. ताका कोणा नंबर नाय. ते फिशरमॅन म्हूण आहाय हिंगा. जर तर आमकां टुरिजमान कोणें आमकां ऑथॉरिटी आहा तेम तर तर घे म्हूण सांगितलें जाल्यार आमी तो जाग आमी घेवपाक रेडी आहाय. जाग आमगे न्हू ते आमी जाणाय पूण आमी फिशरमॅन म्हूण आमी हिंगा झोपडेन फकत आमच्या नुकसान केन्ना आमगे गांव व्हरपा जायनाय. तो जागो भाटकारा गेलो तेजे उपरांत टुरिजम येतोले फाटल्यान आनी आमगे तेजे पयसो आसलोले हुंपयो. आतां ती आमगे जाणटे सगळीं मेली आनी आमी आतां ते हुंपीन आमगे इक्विपमेंट कितें आहा ते आमी दवरताय थिंगा. आमी सारको फकत सारको न्हू तो फकत सुट्टांचो आनी मेळीन तो म्हणटा कितें जालां आतां आमच्यानी हिंगा बिचारसून आमगे घर गांव आहा फोतवाडा वयल्यान आहा म्हण आमच्यान केन्ना ते गांव व्हरपा जायनाय. आनी हो कोण दारवटी येयला आनी फिशरमॅनाचे कंप्लेन करता इनलिगल हाट्स आहाय म्हूण. आतां हांव कितें म्हणटा 200-300 हाट्स आहाय हिंगा तुवें मुजेरच कित्याक गेला आनी आपूण कोता म्हणटा दुसऱ्यांचेर कोता म्हणटा हें कितें. आमगे फिशरमॅनांगे जागो आमगे हुपी आहाय तो जागो आमी पयशान घेवपाक सोदताय. जाता जाल्यार टुरिजमान वो गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आहा तेणें आमकां दिवचो. फिशरी आहा तेणें आमकां दिवचो. कित्याक हो दर वचून आमच्या गांव वचून पोट भरपा जायना. आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन हिंगाचे. 50 वर्स जातली हांव काम करून आलो. 50 वर्स मायज जाली. 50 म्हणटा म्हळ्यार 50 7 म्हळ्यार म्हाका 50 वर्स जाली हांवें काम करता. मागीर मदें म्हणून टुरिजम म्हणून लागलें आमी हो लुगार घेयला. आमी म्हळ्यार तुमी दिता आसतना गव्हर्मेंटान आमकां विचारूंक नाकालें हो बाय लुगार तुमी घेताय हो कितें कोत्ताय काय म्हूण. तुमी म्हळ्यार आमी कोण आसतना घेयलो बरें आहा तरी बरें आहा म्हणटा. हो लुगार तर तुमी आमकां पयशान दिताय जाल्यार आमी पयशान घालताय. कित्याक तुमी आमकां हिंगा खंय बिल्ला दिले लुगार व्हडलो मुदी दोगरा दिलो आमी कित्याक कोणता आमी फ्री दिल्या तेका आमकां कोणता येना. कित्याक आमकां दर्या उदक जाय आनी नुस्तें सुकोवपा मनशां कळटा. अशें करून सांगून आमी पारेकाराक सांगून दवरलेले. एक पाट मोडून येयले मागीर तेदो आमी पारेकाराक सांगलें बाबा तूं टुरिजमा मनशां कोणा विचार थिंगा हो लुगार तुमकां घडिका जाता हो कितें हें हा त्रास आहाय म्हूण ते विचारून ते सांगलें आमकां कांय त्रास नाय आनी आमचो लुगार नाका तो तेंका दिया वयल्या फाटी आमी कितें करपा जाय तें करतले टुरिजमाचें. जाल्यार मागीर हांवें पारेकाराक कितें सांगलें बाबा म्हणलें तूं म्हण मिटिंगे भोंवतलो आनी आमी म्हणलें हुबीको आसतली फोन केल्यार म्हणलें तूं काडपा ना. तेदो म्हणलें तूं एक सायन मान दवर थिंगा कित्याक हो लुगार तेंगे फिशरमॅनांगे मोडपा न्हू म्हणून. आनी तेन्ना म्हणलें तूं सायन मार म्हणलें तेदो आमकां बाय आमकां तकली येवं ना. तो एक पेपर आमकां हाडूं आनी तो आमकां दवरूं मागीर आमकां हाडपा तरी तकली. आनी आतां तो हो कोण येयला तो गांवांत तो गांव आहा कितें आहा तो लंडन आहा आनी आमी काम करताय.
म्हणल्यार हांव काय म्हणून हांव तेका काय उलय ना म्हणल्यार तो हांव फिशरमॅनाचे तुमी कितें येताय फिशरमॅन म्हणल्यार कार्याकार हांवें कितें सांगलो जाणा ते म्हणून टुरिजम कोत्ताय हें कोत्ताय ते हांवें म्हणलें आमी फिशरमॅना भायर उडोवन तुमी टुरिजम कोत्ताय ते हारी मरोत म्हूण तुमी दिताय आनी व्हडले व्हडले हॉटेलकारां लुगार दिताय हारी मरपा नाय म्हणल्यार तुमकां कोण म्हाका येवपा ना म्हणलें हारी म्हणलें पडटा दोयरा वयर येता सकयल वयता. The man responsible for filing the complaint, Cristo Rodriguez, says he only filed a complaint against Domingo. He alleged that Domingo misused his position in the panchayats to illegally construct more hutments. Rodriguez further alleged that Domingo was unable to provide any proof or permissions for additional construction. Listen. I have 5 panchayat members Domingo Domrod म्हणते तेजे फायल केलोली तेजेच इलिगल स्ट्रक्चर आहे ते असो एक आसलोलो पूण तो तेणे 2 इश केले डिवायड इश केला आनी तो म्हणटा याद 2 जाले दोनूय जाले पूण ते कळे प्रूफ करपा आपणाक की सारकी आहा वो कितें आहा तें सांगो जायना ते कळे ते 2 आसलोले 1 आसलोले 3 आसलोले अशें करून उलयता पूण आपूण इलिगल आहा वो कितें इशें आहा तेजे पेपर आहाय कितें तें सांगना तो आनी आफ्टर ऑल म्हाकाय देखून पुश कोण केला हिंगा आमच्या नीज फिशरमॅन आहाय तेमी पयलींचे एक पेंडार म्हणटाय तें वर्ड त्या नुस्तेकारान ओरिजिनल ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी हें दवरलो आहा हार्डली 7-8 वर्स पयले फिशिंगा येयले म्हणून तें नांव घायलो हे आतां दोन हेचो आहाय तो आकोस आनी थिंगा सकल एक स्ट्रक्चर तो आतां चलतो 3 स्ट्रक्चर एकल्यागे आहाय म्हळ्यार चोय तूं सो हांवें तेजें कंप्लेन केलें कित्याक घायलें दुसऱ्याचें घायलें ना फिशरमॅनाचें हेजें कित्याक गेलां एक गेली चोरबी आनी एटिट्यूड म्हणटाय तो चोड आहा देखून कित्याक हांवें मिसयूज पावर केला पंचायतां आनी आमचेरी लोकां दुसऱ्या बेसे स्वता येयले म्हणून सो हेजेरी कंप्लेन केली. Ramesh Naik Raut for GOA365 from Kolva. Despite the opposition criticizing the government, Chief Minister Pramod Sawant has implemented many decisions for the welfare of the people. Jail reform is one of them. The prison administration would be brought under the SP and BJP said at a press conference. Good decisions like the appointment of a notary engineer have been taken to make it easier for people to conduct government transactions, BJP spokesperson Yatish Naik said. The appointment of SIT will handle land transaction cases. This will speed up the process of getting justice. Listen. Jail reforms, prison reforms. म्हणजे ते jail administration SP under SP कॅडरच्या मनशा अंडर घालून एक बऱ्या तरेन jail reforms हाडप अशाच तरेन आणि एक इम्पॉर्टंट डिसिजन म्हणटा ते सरकारान घेतला नॉवेल डिसिजन आणि फर्म डिसिजन which is intended to bring justice to the victims or complainants is the constitution and notification of SIT, Special Investigating Team, for cases pertaining to illegal transfer, land grabbing and forgery. It will have not only people from the police wing, but it will have some officers of the revenue branch of bureaucracy. It will have some officials of the archaeology department. It will have some officers of the civil registrar come sub-registrar. So that this process of going to the root and ensuring that justice is done is taken with all firmness. One-man inquiry commission under Justice V.K. Jadhav, retired judge of Bombay High Court, हे कॉन्स्टिट्यूट केले म्हणजे बेसिकली जे इल्लीगल लँड ट्रान्सफर आणि ग्रॅबिंगाच्यो ज्यो कंप्लेंट्स येतात त्यो कंप्लेंट्स एक्झामिन करून व्हेरीफाय करून लँड टायटल्स जे आसा ते परते लॉफुल ओनर्सांक रिवर्ट करपाक एक एक्सपिडिशियस स्पीडी आणि टाइम बाउंड मेथड टाइम बाउंड पीरियड ऑफ 4 months सुमारचो सीएमान सांगला त्या भशेन एनविसाज करून कॉन्स्टिट्यूट केले. The government had announced the appointment of the SIT and one-man commission to expedite illegal land transactions and justice process a few months ago. BJP spokesperson was asked how work was allowed to continue at Zuari after the land scam issue had been raised in the last assembly. Here's what he had to say. आयचो जो मुद्दो आशिल्लो ना तुवें लँडाचो म्हणलें हांवें व्हडलो लँडाचो प्रकरण आयचो जो मुद्दो आशिल्लो was essentially on SIT. So this subject of yours is some subject which is beyond this and which was spoken of and debated in the assembly. And in the assembly, Honorable Chief Minister जावं आमचे बाकीचे
concerned ministers, they have deliberated on the issue with those raising this issue. There is nothing that we have to say beyond that. So whatever the government has spoken on the issue through the concerned minister or whatever, that is the stand of the party. Amar Shawaria for GOA365 from Panaji. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for some sports news. Following the High Court's ruling that Churchill Alemao will cease to serve as president of the GFA, Churchill tendered his resignation. Anthony Pango will now serve as the GFA's interim president. Here's more. The High Court on Thursday stripped former GFA President Churchill Alemao of his presidency after he failed to hold elections prior to crossing the age bar for the presidency in the association. Soon after this, Churchill tendered his resignation. Due to the void, Anthony Pango will now take over duties as acting president, with FIFA's Under-17 Women's World Cup set to take place in October. आम्ही 12 तारखेर मांडे एक्सो मिटींग घेतले आणि त्या दिसाक आम्ही थारायतले सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेऊन इलेक्शनाचो फुडलो प्रोसेस आम्ही चालू करतले. आता सद्याक हांव एक्टिंग प्रेसिडेंट म्हणून हें काम करतलो आणि जे कितें आसा GFAचें चलोवपाचें 11 तारखेर आमची चॅरिटी मॅच आहा ती आमची जातली ना. Under-17 कांयच इफेक्ट जावपा ना आणि जे कितें आमकां ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन डायरेक्शन दिता ते आमी पूर्णपणे तांकां सहकार दितले. आमचो फूल सहकार तांकां आसतलो हे कॉम्पिटिशन बरे भाशेन करपाक. इवन आमच्या गव्हर्मेंटाक आमचो फूल पाठिंबो आसतलो हे बरे भाशेन गोंयांक Under-17 वर्ल्ड कप गर्ल्स आसा ते जावपाक आनी आमी ते बरे भाशेन सक्सीड करतले. जो आमकां गव्हर्मेंट कितें रोल दिता ऑल इंडिया दिता तो आमी बरे भाशेन पाळटले. स्पोर्ट्स मिनिस्टराचो आमकां सपोर्ट आसा आणि गोंयच्या गव्हर्मेंटाचोय आमकां सपोर्ट आसा. आमी तांकांय वचोन मेवतले ह्या दिसांनी आनी कितें जे कितें आमचे GFAचे कितें प्रोग्राम आसा जावं ग्रावंड वा आनी दुसरे सवलती आसात ते आमी तांकां स्पोर्ट्स मिनिस्टराक पर्सनली मेळटले आनी आमचे जे अडचणी कितें आसात ते आमी तांच्या मुखार मांडटले. हें आतां जालां तें हायकोर्ट डिसिजन आमी तें मानून घेता आनी फुडलें इलेक्शन कशे भाशेन करपाचें ते आमी डिसायड करतले एक्झिक्युटीव कमिटी सगळे मेळून. William Rodrigues for GOA365 from Panjim. Now for the weather. According to the Met Department's forecast, heavy rains are likely to continue well into next week. We could be seeing isolated thunderstorms today and tomorrow, in which case it is advisable to remain indoors. Here's more. The orange alert, which was issued for the 9th and 10th, has not been extended, but a yellow alert is very much in place until the 13th. Save for Perna, which saw 7 centimeters of rain yesterday, the remaining 12 centers recorded below 2 centimeters of rain. Due to turbulent weather conditions currently prevailing over the Arabian Sea, the Met Department has advised boat owners to avoid venturing out to sea until the 13th. Heavy rains, thunderstorms likely today. Orange alert issued until 10th. Maximum and minimum temperatures on Saturday 30 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Warning for boat owners issued until 13th. Bureau Report, GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Take care, stay safe and keep watching GOA365.